म्हणटाय तें न्हू गायज खरें सांगू मुगे बॅडींगचें हें कितें जालें तें बेजार येता बॅडींग करपा एक्चुली व्हडलेंशें ना करपा आनी बरें दिसता ना हें एक बेडशीट बरी हें न्हू कॉटनाचें आमगे गोंय घेतो म्हणल्यार कॉटना हूंय म्हूण मेट्टा हांव नोको तें कॉटनाचें बरें कॉटना सारकें बरें बरें आनी एक पाट घायल की ना मागीर तें एशें कोन्न हें जायना बरें एशें कोन्न झंझट ना डायरेक्ट एशें कोन्न ओड एशें कोन्न मिरी पडटायल्या एशें कोन्न बीन आहा तुगे बेडशीट दाखयचें हां एशें कोन्न आहा एशें कोन्न ओड जालें आनी एसो मुगे वखद पडचें आनी एसो आसा तेदो न्हू बेडशीट न्हू लायक मागीर एसो लायक नाय मागीर बरी जायनाय ओके सो मुगे आयज म्हणटाय तें केलां बॅडींग आहा परफेक्ट ओली म्हणटाय ती मुगे ब्लँकी म्हणटाय ती मातशी हें करपा जाय चित्तां धुवपा घालपा आनी आजून तूं म्हणटली कर्टन ओपन केलें ना कित्याक थिंग न्हू तें आतां सिंबा न्हिदलो आहा सो जस्ट आतां आड पडलोलें आनी सिंबागे म्हाका आवाज येतालो कोत्तालो सो तें हांवें तो लॅम्पा न्हू तुमकां दिसची पडटलो कितें म्हणटाय तें हांवें काडूंक ना टॅग सो आतां वयता ओके गायज सो आतां म्हाका म्हणटाय तें वसों जाय आनी करपा जाय म्हणटाय तें जेवणा तयारी शीत रांदलां कालची दाळ आहा एक्चुली म्हाका म्हणटाय ती दाळ लायक ना सो आतां हेंचे लोक रावन हांव इल्ली हातां दाळ घालून कित्याक आमगे केन्ना दाळ म्हणटाय ती केलना आनी कोणाकूय म्हणल्यार दाळ हांवें केल्या ती म्हणल्यार दाळ केल्या ती तूं दाळ खाता एशें को म्हणलें वय खाता कित्याक हांवें मोस्टली चोयलां की नॉर्था लोक न्हू दाळ कोत्ताय घरां इवन क्रिस्तांव कोत्ताय सो आमगे केन्ना केल नाहलो दाळ बीन आनी हांव नोको आहलो दाळ केशें करून स्टार्टींग मागीर हांव शिकोलें ओके हांव शिकलें युट्यूबाचेर बीन चोयन सो दाळ आहा आनी हांव सदां म्हणटालें पाय कितें शीत लायक धाकलें आसतना स्कुला टायमार कितलें शीत लायक शीत जायना नासतना पायको जायना आयज मेरेन पासून शीत नासतना पायको जायना सो हात काट म्हाका ती स्टेज लायक शीत नासतना आमकोडे जायना पायना सो शीत केला दाळ आहा सोमदाड एक्चुली सोमदाड फ्राय कोत्ताय म्हणून म्हाकाय सितीत ना पायको मागीर विचारलें पाय आतां तुवें खायलें ना काय धाकलें आसतना सोमदाड फ्राय बीन आपूण कोन्न नाहलो काय सो म्हाकाय सितीत ना पाय विचारलें मागीर सोमदाड फ्राय कोत्ताय रिंचात फ्राय म्हणल्यार रिंचात आं उरपा लागलो सो आतां रिंचात मुगे मसाला आहा तो काबार जालो घरा कसो हाडलो तो आनी आतां म्हाका बेगीन रिंचात मसाला कोत्ता रोकडो आतां आनी सोमदाड सुटी कोत्ता उजरायता नुस्तें आनी भाजी कोत्ता इल्लीशी पालक म्हाका दोतोर जालें आनी आयज म्हणटाय तें व्हडलें सारकी गमत जालें व्हडली सारकी एक हें जालां हांव नोको केश कोन विसरोल तें आयज एक्चुली आहलोलो अपॉयंटमेंट दिसता आनी हांव जाणा हाल्या आहा अपॉयंटमेंट हाल्या बरो प्लॅन केलाय हाल्या दीस आनी आयज म्हणल्यार अशें करून घरा कडेन आसलो सो हॉस्पिटलाचो फोन येयनाय काय म्हणून हांवें म्हणलें आयज आहा हेजे म्हणलें तांकां विचारलें सिस्टरी आयज ती म्हणपा लागली ओके सो हाल घेया कित्याक हालें ऑलरेडी प्लॅन केला हॉस्पिटला वचचे पयलीं आनी म्हाका खंय वचों जाय सो हांवें म्हणलें हाल येता बिकॉज आनी ऑलरेडी आतां टायमूय बीन जालो ते गाय करून जावपा ना सिंबाकूय बीन जेवण करून घालपा जाय तेका रेडी आहा पण तेका बरोवपा जाय आमगेलेय बीन जेवण रांदपा जाय सो बेश्टें गाय नाहा हाल्या आहा न्हू दीस सो हाल्या या आनी हांव जाणा 5 तारीख हांव जाणा आयज हाल्या आहा मुगे अपॉयंटमेंट म्हणून पण ना आयज आहलो अपॉयंटमेंट सो चडूय करना बग आतां वयता आनी मुगे म्हणटाय तो व्लॉगूय बीन स्टार्ट करता आनी मुगे जेवणूय स्टार्ट करता हें हांव सोदतालें हूंय आहा काय म्हणून वखद हें जाय जाण यूज कोत्ता आसतलीं न्हू वखद हेचें हें माथ्याक घालपा जाय ओत जाण घालताय ओत जाण घालनाय सो ओत जाणा खबर आसपा ना ही वखदाची सो बेटर गायन दवरल्या बरें न्हू सो जाय जाण म्हाका म्हणटाली बीन मॅसेज करून इसपायना हें वखद एशें करून गायन दवर बरें आहा म्हणून काय बीन खबर आहा हें वखद नासतना आमकां जायना हितू सारकें एकलें पावरफूल जाता तेदो हें वखदाक गरज आसता प्रेयराची बीन गरज आसता प्रेयर आहात आमचे हितून पण हें वखद हितू हें सारकें लायक लुती वखद म्हणटाय अदें खबर आसपाना लायक अदें आहा तेशें कोन्न डॉक्टरा बीन कांय खबर आसनाय हें झाडपालें वखद आनी प्रेग्नन्सी बरें हूंय गायन दवरपा जाय येदो तूं तेला बीन
आनी तो खंडीत तेन्नाय बी सांगता तेला हायनाका आनी स्पायसी हायना आल्या स्पायसी हायना म्हाका म्हणटा ती क्रेविंग येयना स्पायसीचे. सो नाव लेट्स सी. चलो चडूय बीन हांव वयता आनी मुगे तेजे पयलीं हांव ब्लँकेट मुगेली हिंगा सेट करता. सो ही न्हू एक्चुली गायज हांव तुका खरें सांगू हांव न्हू क्रीम बीन न्हू केन्ना यूज करना पूण ही क्रीम न्हू म्हाका इतू बरी न्हू पडटा न्हू चड बरी मुका अशें करून हेंय हा कितें म्हणटा तें शावर जेलूय बीन आहा आनी कितें जाणां क्रीम हांव यूज करना निविया जावं कसली मायन जायते आहाय मुकोडे ते दिसूय एंजलून भायर मारले ती सगळी एक्सपायर जाले म्हणून कितें जाणां आतां लावपाना ओके कितें जाणां म्हणटा ही क्रीम लायली की ना तुमकां रिकमेंड करना अर्द्या सूट जाता अर्द्या सूट जायना पण म्हाका सूट जाता कितें जाणां एक पाट क्रीम लायली की ना मागीर ते ऑयली अशें करून जाता न्हू म्हाका न्हू एक ऑयली अशें जायना बरी न्हू ड्राय जाता. सो थिंगा आहलोली आनी या मुगे आतां मातशें ब्लँकेट घालता आनी हेच हांवें म्हणलें मुगे ब्लँकेटूय बीन बरे भाशेन घालतलें आनी एक पाटी हें सेट जालें की ना बरें जाता. सो हें हांवें म्हणटा तें एमेझॉनाची ऑर्डर केलो 2 केलोली. सो एक हिंग घेवन येयलां कित्याक म्हाका जाय एसो ब्लँकेट नासतना मुको म्हणटा ती जॅम पडना आनी सिंबा म्हणटा तो थिंग न्हिदलोलो. सो हांवें चड डिस्टर्ब केलें ना पण तेका कळ्ळें हांव हिंगा सेट करता म्हणून आपूण भायर येयलो आनी जनेल बीन कितें हांवें ती बेगीन ओपन केली आनी नेक्स्ट थिंग आतां तुमकां दिसली पडटा जनेला भायर जाल्यार झाड म्हणटा ती ना. सो हे व्हिडिओ मुगे बरे पयलींचे आनी काल हांवें कितें व्हिडिओ गायलो तो गायज तो मुगे रिसंटली 13 आनी 14 नायटाचो जे भाशेन तुमकां सांगला की हांव पयलीं घालपा आहलो बट हांवें गायलो नाहलो तो कित्याक वॅलेंटायन दुसरे दिसा कित्याक म्हणटा तें म्हाका जिवा बरें दिसनाहलो म्हणून काल गायलो. म्हणटा तो मुगे रूम म्हणटा तो सेट जालो वाव काय बरें दिसता न्ही अशें करून रूम चोवपाक नायस. सो बरें दिसता रूम चोवपा हिंगा लायट ऑफ करुया सिंबा न्हिदली बरें दिसता न्हू आनी ती बी लॅम्पूय बीन ऑफ करता. सो फायनली मुगे म्हणटा तो रूम जालो सेट. हिंगसा न्हू हें मातशें म्हाका हिंग पुसपा जाय आनी हिंगसांचो हे तुमी एक पाटी न्हू बर्ड्सा आवाज जाता हिंगा बरी बर्ड्स येताय हें कोणागे बाटा आम गोईंग हांव वयता मुगे म्हणटा तें जेवणा रेडी करता तयारी करता आतां लॅम्प आतां बंद करता मुगे पोचिला लॅम्प नाका साण बीन सगळी मारल्या आमी आनी वयता आनी जेवणा तयार करता जेवण करुया. हांवें न्हू चड न्हू म्हणटा तें हें हाडना म्हणटा तो न्हू चड रोप हाडना 4 या 5 कितें हें हाडलें ड्रेस हाडलें घरान घालपाक कित्याक मागीर आड वर एक्चुली तेंच जालोलें आहा आमगेलें आड वर जाला कित्याक सिंबा गेलें मागीर आम गेलें मागीर बेबीगे सगलें रोप बीन. सो केस आनी कितें दाखय तुमकां एंजलीन बरें मांडून दवरला कितें तरी काय बरें मांडून दवरला बरें सिस्टमॅटीक एशें करून चोय दाखलें किचन जावं कितें जावं न्हू एक बरें सिस्टमॅटीक म्हणटा तें कुजीन आहलें न्हू काय बरें दिसता आनी ती आदान न्हू प्लांट्सूय बीन आनी इतू बरो वार येता हिंगसून न्हू गायज कितें सांगू तुमकां बेस्ट सारकी बेस्ट तुका आनी कांयच नाका तुका लोक नाका कांय नाका हो वारो हो नेचर आनी तुगे घर आनी तुगे बस इतलेंच काय बरें. सो शीत बीन जालें हिंगा आमगे आहा दाळ लिली केल्या आनी आतां हे सोमदाड आहाय ते न्हू म्हाका उजरावपा जाय ओके हें फस्ट हांव न्हू हें उजरायता सोमदाडे आनी उजरायन न्हू बरें मोठे आहाय ते सोमदाडे आनी रेंच हें मीठ बीन लायन कुशीन दवरता तें मागीर म्हळ्यार रेंचाद मसाला करून काडटा. सगळें उजरायन दवरता तें आनी हें करता सगळें उजरायन दवरता तेन्ना मागीर हें करना हें गोड नुस्तें खूंय काय म्हणटालो एक्चुअली हांवें गायज खरें सांग तुमचे आसलें किंगफीश बीन खायला जाय तो पण देवा कृपेन कांय दिश हें जालें ना एकल्याचे एक आसतलें पण हांवें न्हू तुमी म्हाका बऱ्याकू सांगता म्हगेल्या एकल्याची एक आसता एकल्याक किंगफीश पचना जाल्यार कितें लूज मोशन कितें जाता जाल्यार
दुसऱ्यांकूय सांगता तूं हायना कशें जाता पण कित्याक बेटर आयकल्यार बरें न्हू बेश्टें रिस्क घेवप करना मागीर कितलें आहा आजचे म्हाका मँगो पासून खावपा मेळना ते हाडलो मँगो तशें हाय 2 एकू कितें खायलो बेश्टें कित्याक सुसेगाद खावपा जाता एक पाट बेबी येयली की ना आनी हें नुस्तें न्हू 2 फायदो ना कित्याक एमलें बेगीन काबार करतलें आहा तितलें एमलें भाजतलें आतांनी राती कडेन सो म्हणल्यार रिंचात करया आनी भाजया म्हणलें एक वदान हांव बरें मारतालें आनी एक वदान मिठूय बीन लायतालें नुस्त्याक सो मीठ लावपा जाय बरें आनी बरें चिल्लो हांवें सो हांव फर्स्ट टायम हें नुस्तें म्हाका दिसता रिंचात पांय म्हणटालो हांवें घराको खायलो म्हणून हें नुस्तें पण म्हाका उडकाच ना केदो हांवें अशें करून हें खायलें तें रिंचादान सो रिंचादूय कोत्ता हें नुस्तें तुमकां खबर आसलें गोड हें नुस्तें फ्रेंड्स तुम्ही जे कोण व्हिडिओ पयले फाट पळयतात न्यू सबस्क्रायबर तेमकां दिसता तेमी स्पायना हे कित्याक हें केलां स्पायना थंडी खाता काय थंडी बा जाल्या काय फ्रेंड्स हें कांय ना हे तेलाच्या वासा खातीर ते ताका बरो न्हू म्हणून ते हें कवर करता आपले फेस सो न्यू जो कोण पयले फाट व्हिडिओ पळयतात सो तेमकां सांगता हांव पण पयलींचो पळय तेमकां खबर आसतली ही स्पायनाची टॅक्टिक्स म्हणून आम न्हू सासू न्हू पिया भाजताय आय थिंक नॉर्थ सायडीन पिया भाजनासतना घालता दिसता पिया भाजलो की ना बरो लागता रिंचाद मसाला सदाळे हें मातशें हिंगासो जुगाड करपा जाय काडपा जाय चोवपा बिलकुल बीन बरें दिसना बाबाक एक हानी तो एक हानी घालता आपल्याक म्हाकाय सांगता घाल म्हाका संवय ना हानी बीन घालपाची तेच ऑर्डर केलो तेन्ना 2 नेसले एक आहा भितर म्हाका दिसता तेगेलो सो ते सॉल्ट आनी कितें यूज करता तेंच दवरपा जाय थिंगा कॉफी एक यूज करता सो हें मीठ म्हाका हिंगा नाका यूज जाय खंयची बाबा ते न्हू हे सगळे कळो ते सायडीक फाटल्यान दवरून आता हे यूज करता तो हय ते ते हें आहा म्हणून ते यूज करना ते मागीर तो यूज करतले कावो जाल्या उपरांत थिंगा फाटल्यान दवरून जाता थिंगा फाटल्यान जागो केलो ना आमी ते फाटल्यान कोणच्या हय ना दवरया कित्याक हिंगासो तें हें आहा न्हू बरें प्लेस थिंगा सोंपता गो ते एक्चुअली थिंगा तेल बा ते सगळे लागीं हाती कडेन हें वयर वयतलें डेली गरजेची वस्तू तुका हाती कडेन आसूंक जाय ह्यो हिंगा आसती आनी हें एक बरें 3 आहाय ते धरता हांव एक हिंग धरता अशें चुको बरें जाता आनी तेगे बाबा हेंग धरया जाल्यार बोवाळ मारतलो ओके हें काडपा जाय हिंगसो बरें दिसना तें चोवपाक हांव चोवपा दिसता तो सॅफॉलाचो हेड खूब दिसता अशें हें काडया कित्याक बेश्टें लोक हें हाडकुडो एनीवे जालें सो मागीर हांवें रिंचाद मसाला पयलीं हांटीता आनी मागीर हांव मागीर सो जालो रिंचाद मसालो रेडी हाचोय जायत जालो सारको आनी बरो बारीक जाला तोच टेस्ट येवपा जाय सो त्या टेस्टा लागून मातशें टायम लागलो म्हणल्यार मातशें तो उमको जावपा जाय न्हू उमको टेस्ट असो सो हें तें जाता म्हणल्यार मातशें गरम जालां मातशें कित्याक हाय हेजो मिक्सर सो हें करून बंद करून दवरता मागीर टिफिनाक काडून दवरता आनी जे ही म्हाका न्हू पाय न्हू इनाग्र न्हू 2 बाटली हाडले एक हांवें दवरल्या बाटली एक हांवें घराको धाडून दिता हांचेलो कडेन ही न्हू लोटली वोसोन हाडलो ही पायन आनी 150 सांगताली 130 हाडली म्हणटाली सो बरी आहा लास्ट टायम मागीर फ्रेंडान म्हाका चिंचिणेसोनूय हाडलोली तेंगे थिंगसोनूय हाडलोली सो ती बीन बरी आहलोली सो पाय म्हणपा लागलो आपणान 2 घेयल्यार आतां तुकाय 2 घेता म्हणल्यार बरें म्हाकाय 2 घे म्हणल्यार इनाग्र सो हिंग दवरया ही हिंगाच एक हाती घरा कडेन सो हिंगा मातशें साफ सफाई करया सो हें पुसता
म्हणटाय ते मुगे सगळें जालें काम कोण जेवपाचें आनी आतां बसता आनी मुगे दुसरी काम करता दॅट इज माय एडिटींग करता आनी एडिटींग करून मागीर जालें. सो आतां हांवें म्हणलें की हांव एडिटींग करता म्हणून आनी कांय करना बट बसता. म्हाका अशें दिसलें की स्पाना घरा फ्रेंच बीन भाजी आहा सो फ्रेंच बीन भाजी करता आनी इल्लीशी आहा सो इल्लीशी बसून करता रोखडी जातली. हांव कितें करता हिंग बसवता सोफाचेर आनी टिपॉयचें हांवें न्हू कितू पेपर आहाय न्हू तेजे जुगाड घेवन एशें कोन्न दवरलां आनी न्हू हिंग बसोन हांव फीक बीन न्हू फ्रेंच बीन भाजी कातरता रोखडी जातली भाजी बीन करून. एक्चुली संवय ना भाजी न्हू बसोन कातरपा बट कितें करूं आतां एशें कोन्न हा सिट्युएशन की बसोन कातरपा पडटा म्हाका आनी म्हाका न्हू ओडो घालपा जायना व्हडली भाशी हाडून तेतून हांवें आख्खी फ्रेंच बीन हें केलें सो आतां बेगीन न्हू फ्रेंच बीन न्हू कातरपा लागता म्हटलें आतां. आनी हें न्हू बंद जायना हें एंजलो एक्चुली बंद करता हें चॉकलेटी हें आहा न्हू हें न्हू बंदूच जायना मुकोडे सो एंजलो जाणा केश कोन बंद करपा तें सो तो येता तेदो करतलो बंद करया. ओके जालें. सो हें मुकलें हांव वत्ता आनी फास्ट न्हू फ्रेंच बीन न्हू कातून हें करता कितू पेपर आहलो न्हू त्या पेपरांचें हांव हें दवरता आनी बेगीन आतां फ्रेंच बीन भाजी न्हू कातून लागता. सो हीच हांवें आतां एशें कोन्न कातरल्या नाजाल्यार तुमकां खबर आहा हांव म्हणटाय ती लांबे एशें कोन्न कातरता दाखयता चोय तुमकां एशें कोन्न कातरता एशें कोन्न हांव सदां फ्रेंच बीन न्हू भाजी म्हणटाय ती एशें कोन्न कातरता पण आतां हांवें एशें कोन्न कातरलें कितें फास्ट जावपा जाय म्हणून भाजी आनी हेंय बीन हाडलां सो हितून हांव आतां भाजी घालता आजून कातोल ना आनी पळय हा भाजी एक्चुली हांव पियाव न्हू होण मारता पण आतां हांव होण बीन कांय मारपाना डिरेक्टली पियाव टमाट घालतलें चून घालतलें मीठ घालतलें दॅट्स इट मुगे भाजी म्हणटाय ती रोखडी बेगीन शिजतली आनी अशें हें सगलें हांवें काडून दवरलां कितें एशें कोन्न हें नाकतें देंट बीन सो हें जालें की नाका मागीर आराम मागीर टेंशन ना मागीर म्हाका आराम न्हू म्हाका नुस्तें हें भरपा जाय तेंच्यान तूं म्हणटलीच पायना हेल्पर कित्याक दवरना ती म्हणजे दवरूं जाता गायज जेनिफरूय म्हणटालें हां जायें बट हेका न्हू पयशा लागोन बीन न्हू कोविडा टायमार आय थिंक हांवें सांगलां हें म्हाका दिसता तुमकां कोविडा टायमार एक येतालें एशें कोन्न हायड्रॉन बीन धुवपाक कित्याक तोंड जाता न्हू कोविडा टायम बीन आसता न्हू तोंडी म्हणल्यार तो कोवीड न्हू ते वर्ड घेवपा पासून भिरांत दिसता ते दुयेंसाचेर आनी मागीर आमी ते एके न्हू अशें कोन्न आयडॉन दिता ते लायक जायना लागली ईट दिसपा लागली कित्याक साबार तेसो उरतालो सो तेशें कोन्न जावपा शिरीकोन्ना न्हू मागीर तेंकां सांगता हांव ते मागीर ते रागूय बीन येतालो सो हांवें मागीर बंद केलें स्टॉप केलें ते येनाक म्हणलें सो आमी कोत्ताय आमगे मॅनेज आमी करपा जाय न्हू बायल मनशान हें केलो तेश जायना न्हू आमी करपा जाय आमगे चॅलेंज ही अशी लायफाक सो वी हॅव टू डील वीथ इट रायट गायज सो तेका लागून हांवें कोणाक दवरना आनी मुखारूय बीन हांव कोणाक दवरपाचें ना एक काम ओके आतां घालपा जाय चून सो हेचे हांवें मसाला बीन लायन दवरला सो आतां चार कितें भाजता हांव आनी मागीर उरलो आहाय ते राती कडेन आनी हेचे हें बीन केलां कातरलें ते आनी हेचे मगे भाजी जाता सो भाजी जाय न्ही आतां मातशें वयता आनी रेस्ट करता आनी हांवें दवरलेली पियाव होण मारलो चोय तेंचे हांवें दवरल्या कित्याक मागीर हें भाजपा जाय म्हणून नुस्तें भाजपा जाय म्हणून मातशें गरम आहा मातशें न्हिवपा जाय सो न्हिवोन बीन मागीर हांव त्या टिफिनाक घालतलें
आनी थिंग नुस्तें भाजता म्हळ्यार बेग बेगीन येयली आमगे रुमा म्हळ्यार मातशें रेस्ट करतलें रेस्ट बीन करून मागीर म्हळ्यार हांव जेवपा उठ्ठा म्हळ्यार मातशें जस्ट 10 या 15 मिनिट्स म्हळ्यार म्हणटाय तें मगे जाली भाजी रेडी जे भाजी भाजी मगे नुस्त्या ही सारकी जोडे प्लेट मुका जायना उबारपाकूय बीन आयडन दिता तेन्नाय बीन सारकी जोडे सारकी प्लेट ताका लागून ही घेता प्लेट शीतळ खाना ऐसे हे मगे जेवण आनी आतां हांगा बसून जेयताय आमी एंजलो जेयता सो फ्रेंड्स बरें रुचीक जाला नुस्तें हितून नेचर मसाल्यान एकदम बरें लागता सोदाव आनी भाजी दाव म्हाजी फेवरेट आनी भाजी बरी लागता आनी नेचर मसालो सोदाय बरें लागता रुचीक आनी फुडलो व्यू काय मिस द व्यू दोन नो तुमकां एक कितें तरी सांगपा जाय आसलें आनी तें म्हणल्यार सी गायज मुको कितेंय बीन बॅकअप आहा न्हू तें बरें पयलींचें लायक आतां म्हज्यान पयलीं भाशेन करपा जायना ओके 2 दीस न्हू 2 दीस पयलीं हांव वॉटरफॉलार गेलें आनी 2 दिसा उपरांत म्हगे व्लॉग येता वॉटरफॉलाचो तेश कोन्न जायना मुको कितें हितू शूट करपा जाता हांव शूट करून तें तुमकां दाखयता फाटल्या दिसांनी हांव व्लॉगींग करना आसलोलें हांवें ब्रेक घेयलोलो जिवा बरें दिसनासलोलें सो हांवें केदो म्हाका बरें दिसतालें तेदो हांव बॅकअप मुगे काण दवरतालें बिकॉज हांव जर त्या टायमार काडना त्या टायमार मुगे व्हिडिओ शूट करना जाल्यार मुको आतां बॅकअप कांय आसपा नासलोलें सो मुझे प्रेशर पडटा आसलोलो आरे स्पायना हाल व्लॉग कांय ना मुकोडे आरे स्पायना हाल गायलो पर मुको कांय ना सो ते भाशेन नाका आनी मुगे मागीर ते भाशेन आहलो जाल्यार आयज येता आहलो व्लॉग हाल येवपा नासलो व्लॉग परां येवपा नासलो मागीर 4th डे येता आहलोलो 5th डे येवपा नासलोलो सो तेका लागून हांवें पयलें परतून क्लियर करता तुमी सगळ्यांक हांवें पयलें बॅकअप काडून दवरला हो मुगे बॅकअप कितें येता तें मुगे बरें पयलींचें सो म्हज्यान सांगपा जायना स्पेसिफीक एक डेट दिवपा जायना अमके डेटी हांवें काडलोलें बी भाशेन जायना सो कितें आहा तें मुगे लायन वायज येता पण कालचो व्लॉग वेलंटायन आनी एंजलोन म्हाका कितें सरप्रायज दिला कालचो व्लॉग कितें हांवें पोस्ट केला तो मुगे सारको रिसंट 13th आनी 14th लायक 11 10 अशें कितें टायम तो टायम आनी मिडनायट म्हणपाचें 13th आनी 14th इन बिटवीन तो व्लॉग तो सो तो कितें शूट केला तो हांवें म्हणल्यार रिसंटली हांव घालतलें बिकॉज ना जाल्यार मुगे वेलंटायना बरो मुखार पडटलो आनी तुमकांय बीन तें चोवपाक बरें दिसपाना सो हांवें म्हणलें तो हांव घालतलें सो तेका लागून तो काल हांवें गायला आनी हे मुगे आतां कितें हांव कंटिन्यू करतलें तें मुगे बरें पयलींचें क्लियर जालें सो हांवें फस्टू क्लियर केलां की मुगे कितें व्लॉग्स येताय ते फ्रेश व्लॉग्स न्हू मुगे पयलीं व्लॉग्स पण कालचो व्लॉग थोड्यां दिसला की तो फ्रेश न्हू हांवें बेश्टो केन्नाचो काण केन्ना गायला हांवें थंबनेला नांव हें दिलां नो बिलकुल बीन ना त्या दिसा एंजलो घराको गेलोलो 13th आपल्या घराको गेलोलो आनी ते दोना तेणें म्हाका सरप्रायज दिला सो तो हांवें व्लॉग एक्चुली हांव घालपा आसलोलें 15th म्हाका दिसता 15th पण म्हजो जिवा बरें दिसनासलो तेका लागून 2 दीस मुगे व्लॉग येयलो ना आनी हांवें तो व्लॉग काल गायला ओके सो म्हाका हें सांगपा जाय आसलोलें आतां म्हाका
ये फोन ओके ह्याच फोनाचे हांव तुमकां दाखयतलें बीन हांवें व्हिडिओ डिलीट करून रिसंट व्हिडिओची डिलीटान हांवें दाखयतलें बीन तुमकां एक क्लीप केदो हँजलोन हिंग रावन म्हाका झाड दाखयता सो तो एक क्लिपानूच तुमकां डिटेल्स हांव दाखयतली टायम आनी डेट ओके सो एकल्यांगे दिसता न्हू मे बी हें पयलीं खंयचें काण घालता आसतलें म्हणटा आसतलें वॅलेंटायन डे गिफ्ट आनी हें तें सो नो ओके कितें आहा तें दाखयताय क्लियर जालें सो आयज व्लॉग तुमी कितें चोयताय तें बरें पयलींचें म्हाका जायत बॅकअप आहा केन्ना हांव भायर वयता तेन्ना हांव मेक श्योर करता हांव इल्लें तरी एक 5-10 मिनटां तरी एक व्हिडिओ शूट करपाक कित्याक सदां तुमकां घराचें चोयलें सदां घराचें चोयलें तुमकांय बीन उपगण येतली आनी म्हाकाय बीन तें एडीट करता म्हणल्यार म्हाकाय बीन उपगण येतली सो तेका लागून हांव मेक श्योर करता केन्ना हांव वयता तेन्ना भायर तेन्ना इल्लें तरी काडपा ओके सो गायज इतलें म्हाका सांगपा जाय आसलें आनी या आयज दिसा इतलेंच आनी होचोय तो मुगे म्हणटा तो व्हिडिओ सॅटर्डे कितल्यां शूट केलो होचें तेण बाबड्यान म्हाका एकाच दिलो सरप्रायज ओके गायज हें म्हाका आतां प्रूफ करपा पडटे भाशेन आसलो तर म्हाका थोडीं जाणां आसतलींच पायना कितें तूं प्रूफ करता काय म्हणून सी कितें आसता एकल्यागे एक ओपिनियन आसता न्हू सो तेणें म्हाका बरे भाशेन विचारलो सो तेका लागून म्हणलें तेका बरे भाशेन हांव सांगतलें म्हगे सबस्क्रायबरा लायक शी सेज लायक शी सपोर्ट्स मी टील डेट सो हांवें म्हणलें बरे भाशेन तेका एक कन्फ्युजन आहा तेका हांव क्लियर करता म्हणून कित्याक म्हाका कोण तरी घालूंक म्हणलें पायना प्लीज डोंट म्हणपा लागलें प्लीज डोंट बट हांवें म्हणलें नाका सो एक क्लियर करपाक कित्याक तेका एक टायम दिसला आसतलें ते भाशेन हांव पयलीं खंयच्या काण घालता म्हणून सो पयलीं बीन ना म्हगे रिसंट ओके सो आतां मुगे कितें परतून सांगता आतां मुगे कितें येताय तें मुगे पयलीं बॅकअपाचें सो तें पयलीं बॅकअप आहा तें सगळें हांव हें करता मुगे लायन वायज येतलें आनी या इतलेंच म्हाका तुमकां सांगपा जाय आसलें आनी कांय ना इतलेंच आयज दिसा म्हणटाय तें इतलेंच सो तुमचो येयला आसलें पण म्हाका डेट मेळनाहली सॅटर्डे अमके टायमार मेळटा पण डेट म्हाका हांव नको डेट हेजे म्हाका मेळनाहल्यो डिटेल्स आयफोनाचे हांव नको आनी एंड्रेलो मुगे मायको उलयता फोनाचे आहा सो म्हाका डिटेल्स मेळना तूं म्हणटलें खंयचे सॅटर्डेचे काण दाखयला आसता म्हणून आयज हांव खंय गेलें ना आनी मुखार व्हिडिओचे तुमकां मागीर कळटलें सगळें कितें सगळें डिटेल्स ओके सो आयज हांव खंय गेलां जस्ट हांवें घरांतलें दाखयलां ओके सो व्हिडिओ हिंगा एंड करता मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब कराय टील देन सी ऑल इन द नेक्स्ट व्हिडिओ बाय माय यूट्यूब फॅमिली बाय टेक बाय बाय